पोवीस सोबीन डिजिटल संस्कृती प्रीतीच्या भयणी भावानो, मानिवंत आग्नेलाच्या तिसऱ्या नोवेनांत वांटो घेवंक सगळ्यांक तुमकां माये मोगाचो येवकार। मानिवंत आग्नेल एक बरो गवळी कसो तरणाट्यांचो भावार्थ ओकोण करूंक ओतरेकता हो तिसऱ्या नोवेनाचो विशय। मानिवंत आग्नेलान आपल्या फिरगोजीचो जागो ओत्मीक, समाजीक आनी शिक्षणीक कार्यावळींनी भरून आपली फिरगोज मुखी केंद्र कोता। आधुनिक काळाच्या डिजिटल संस्कृतायेचो दुरुपयोग करून कांय जाणांनी अदीक करून तरणे पिळगेचे वांगडी इगर्जेंत खास जागे आसात ते सोडून ऑनलायन जागे सोदतात। पोवीस सोबीन डिजिटल संस्कृताये उद्देशी तशेंच तांत्रीक विद्याचो बरो उपयोग करून आपले भावार्थाचे अदीक करून तरणाट्याचे जिवीत फुलोवंक हाडूंक जेजूचे मिसांव फुडें व्हरूंक मागुया।
बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमच्या सोम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं प्रितीच्या भयणी भावांनो, मानिवंत अग्नेलाच्या 97 पुण्यतिथी तयारेच्या तिसऱ्या नोवेनाच्या दिसांत वांटो घेवंक सगल्यांक तुमकां माये मोगाचो येवकार. आयचो विशय मानिवंत आग्नेल एक बरो गवली कसो तरणाट्याचो भावार्थ ओकोण करूंक ओतरेकता. मानिवंत आग्नेलान आपल्या फिरगोजीचो जागो ओत्मीक, समाजीक आनी शिक्षणीक कार्यावळींनी भरून शेळ्यांचो भावार्थ वाडोवंक, पवित्र सोबेचो एकचाराचो गूट जियोवंक, समाजीक वेव्हार चलयतले फुडारी तयार करूंक, तिच्या मिसावांत वांटो घेवंक आपली फिरगोज मुखी केंद्र करता. आधुनीक काळाच्या डिजिटल संस्कृतायेचो दुरुपयोग करून कांय जाणां ओदीक करून तरणे पिळगेचे वांगडी धर्मीक कार्यावळींनी वांटो घेवचे खातीर इगोर्जेंत खास जागी आसात ते सोडून ऑनलायन जागे सोदतात. पवित्र सोबेन डिजिटल संस्कृताये उद्देशी भावार्थ्याची आकारणी दिवंक जायतो फुडारकार घेतलेलो आसा. तशेंच तांत्रीक विद्याचो बरो उपयोग करूंक ह्याच फिरगोजीचे केंद्रांत नव्यान एकठांय जावंक आपले भावार्थाचें जिवीत फुलोवन हाडूंक जेजूचे मिसांव फुडें व्हरूंक आमच्या तरणाट्यां पासत खेरीत भाशेन आमी हे मिसान मागुया. आनी जितले फावट आमी दुसऱ्यांक वायट करूंक शिकयलां त्यो घडयेचो उगडास धरून देवा लागीं आनी एकामेका लागीं बोगसणे मागुया. सगलीं बरोबर म्हणुया. हांव पातकी सर पोदवेदार देवा आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्य हांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून आनी तोंडान उच्चारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यां. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोड अपराध. हे पासत बागेवन सदांच आंकवार मरे सगल्या दुदुतां आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर पुदवेदार देव आमची काकलूत कर आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावंक. आमेन.
सुर पुदवेदार देवा आमच्या कोणवाळ्या बापा आमचे वेगळी सोगली विंगणा पयच करून अशें आत्म्याक आनी कुडीक कसली झाड करनासतना कुशाल मनान तुजी चाकरी करूंक आमकां करपा दी. हो उपकार आमी मागता आमच्या सुमया तुज्या पुताचे जो क्रिस्ता वरवीं जो खरो देव तुज्या सांगात आनी पवित्र आत्म्याच्या एकवटान जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासनाक. आमेन. बागियोन पावलोन तिताक बरयलोले चिटी वेलें वाचप. प्रितीच्या सरदारांक आनी सरकारी अधिकारांक कालती जावंक ताच्या उतराक पाळो दिवंक कसलेय बऱ्या कामांक कबूल आसूंक कोणाचेंच वायट उलयना जावंक जोगडी मानिना जावंक पूण समेस्त मनशांताय माणसुकेची आनी सदां रीत रोविशीची जावंक ताचो कायदो म्हूण शिकय. तर आमी एका वेळार नेणार आटपोन आसलोलीं वाट चुकलोलीं जिनसोवार वायट वोंडावण्याची आनी कुशयाची गुलामां जाल्लीं कोटेपणान आनी नाटकायेन बोल्लेल्या जिविताची एर आमकां जळटात आनी आमी एरांक जळटाव तसलीं मनशां आमी आसल्याव. पूण उदेलें आमकां बोलेपण देवा आमच्या सोरवंडाराचें उदेलो ताचो व्हड माये मोग मनशांताय. आमच्या प्रमाणीक कोन्याक लागून न्हय बगर आपलेच काकुतीन ताणें आमकां सोडयली. नवो जल्म दितोल्या स्नानान आमकां धुली आनी पवित्र आत्म्याचे पदवेन आमकां नवीं केली. आमच्या सोरवंडारा जेजू क्रिस्ता उदेशी ताणें पवित्र आत्मो सुबापणान आमकां दिलो. ताच्या फुक्याच्या देण्यान आमी प्रमाणीक जावचे खातीर आनी आमकां सासणाच्या जिविताचे दायजी करून त्या जिविताचो बोरवासो आमकां आसचे खातीर देवान अशें केलें. देवाचें उतर हें आमचो जबाब जावं दी. म्हजो गवळी सर्वेस्पोर कांयच म्हाका उणें जावंक ना. सगळीं म्हणुया म्हजो गवळी सर्वेस्पोर कांयच म्हाका उणें जावंक ना. म्हजो गवळी सर्वेस्पोर कांयच म्हाका उणें जावंक ना. पांचवो चोरो मेळटा थंय म्हाका दिता आड पडूंक. शितल व्हांवत्या उदकाची तो म्हाका वाट दाखयता. म्हज्या निर्मल जिवाक तो नव्यान दिता धीर गोठाय. जबाब म्हजो गवळी सर्वेस्पोर कांयच म्हाका उणें जावंक ना. आपल्या नांवा खातीर तो नीज मार्गान म्हाका चलयता. कालक्या कोणांत हुंय सांडल्यार कसलोच हुस्को ना म्हाका. दांडो आनी कोंकें घेवन म्हजेशी उबो आसाय. म्हाका दीस रात सांबाळटाय राखण करून धीर दिताय. जबाब म्हजो गवळी सर्वेस्पोर कांयच म्हाका उणें जावंक ना. म्हजे दुस्मान घुस्पतात पळयतात तोटाक जातात. ताचे मुखार तूं म्हाका जेवण वांट्टाय रुचीचें. म्हज्या माथ्यार आनंदान दोमदोमी तेल वारोयलाय. कुशालकायेन मुरगट्टा म्हजो कांसो बरोन वता. जबाब म्हजो गवळी सर्वेस्पोर कांयच म्हाका उणें जावंक ना. तुजी काकूत बोलेपण दर दिसा म्हजेर व्हांवतात. ओचीत घरान देवाच्या म्हजें तिकान सदां काल. जबाब म्हजो गवळी सर्वेस्पोर कांयच म्हाका उणें जावंक ना. उद्गाराक सगळीं उबी रावया. Zoi sorvesporak, zoi sorvesporak, zoi sorvesporak, zoi sorvesporak, zoi sorvesporak, zoi sorvesporak. जाता तें जावं
सगळ्या वस्तूंनी आर्गां दियात, कित्याक जेजू क्रिस्ता सोवें तुमी तशें केल्लें देवाक जाय. Zoi sorvespora, zoi sorvespora, zoi sorvespora, zoi sorvespora, zoi sorvespora, zoi sorvespora. सोर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. महिमा तुका सोम्या. जेजून आपल्या शिसांक म्हणलें, वायट देख येवचोच ना अशें जावं नजो. पूण ज्या मनशा उदेशी त्यो येतात ताचें खोटा. ह्या सुपुल्ल्याच्या एकल्याक ताणें वायट देख दिली जाल्यार हाचे परस गळ्याक दांतचें पेडीक बांदून ताका दर्यांत उडयल्लो जाल्यार ताका अदीक फायदो जातो. तुमी चोत्राय दवरात. तुजो भाव तुजेर चूक करीत जाल्यार ताका बोबाट कर, आनी तो तिचे दूख दवरीत जाल्यार ताका बोगोस. आनी तो तुजेर दिसाक 7 पावटी चूक करीत आनी 7 पावटी तुजेशी परत येवन म्हजो गुन्यांव जालो अशें म्हणत जाल्यार तुवें ताका बोगशीचो. धर्मशास्त्रदूतांनी सोम्याक म्हणलें, आमचो भावार्थ वाडय. तेन्ना सोम्यान म्हणलें, सांसवाच्या कोण्या एकदम तुका भावार्थ आसलो जाल्यार उठोन दर्यांत वचून उबें जा अशें ह्या तुटीच्या झाडाक तुमच्यान म्हणूंक जातें आनी तें तुमचें आयकोतें. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. आकाणी तुका क्रिस्ता. मोगाळ भाव भयणीनो, आयज तिसऱ्या दिसा जेन्ना आमी नियाळ करता ह्या विशयाचेर आमी नियाळ करता, मानयोन आग्नेल एक बरो गवळी कसो तरणाट्याचो भावार्थ ओकोण करूंक ओतरेकता. तो जेन्ना आयज आमी आमच्या समाजान नदर मारता, कितें आमी पळयता, जायतीं तरणाटीं इगोज सोडून वेगवेगळ्या कामांनी भूल जाल्लीं आसात. आनी कित्याक लागून म्हूण अशें घडटा, जरी तर आमी पळयता जेन्ना आवय बापूय ह्या भुरग्यांची काजार जातात तेन्ना तांची आवय बापूय तांकां म्हणटात तुमचो धर्म सांबाळात. पूण जेन्ना ती काजार जातात, भुरग्यांक जल्म दितात, तेन्ना ही आवय बापूय जायते फावटी आवशी जातात. आनी आवशी जावन जायते फावटी म्हणटात आतां भुरगीं आसात म्हज्या लागीं इगोजीन वचूंक जायना. आनी जशें जशें भुरगें वाडटा ह्या भुरग्याक धर्म आमी शिकोवंक विसरता. आनी जेन्ना भुरगें मिसाक वचूंक वो दोतोनीक वचूंक चुकता तेन्ना आमकां पडोन वचना. आनी जायते फावटी मागीर आमी म्हणटा इगोजेन दोतोनीक कितें शिंगयतात काय, क्रिस्ती धर्मा विशीं कितें शिंगयतात काय, वो जायते फावटी आमी म्हणटा आमची भुरगीं वायट मार्गार चलतात, कित्याक आमी नोकळो. पयले सुवातेर आमच्या जिविताचेर आमी नदर मारूंक गरज. जरी तर वायट मार्गार आमीच चलता, आमची भुरगीं आनीक वायट मार्गार चलतलीं. आनी आयच्या दिसा जेन्ना आमी मॉडर्न जायत वेता, आमी सुदरचे बदलेक आमी आनी फाटी फाटी वेता. जरी तर मोबायल आमच्या हातांत आसा, आमी आमचो भावार्थ तिरावंक जाता, आमच्या भावार्थान आमी वाडूंक जाता.
पूण जायते पावटी आमी आमच्या धर्माचें चिंती नासतना दुसऱ्या दुसऱ्या वेगवेगळ्या कामांनी मोबायलाचेर आमी गुल जाता. तेच परी जेन्ना भुरगें ल्हान आसता भुरग्याक खावण आमी दिता, भुरग्यांक आमी म्हणटा आतां चेन मोबायल हातीन दिल्या बगर, आनी जेन्ना हो मोबायल ताच्या हातीन पडटा तेन्ना आमी जाणां कितें जाता. तर मोगाळ भावा भयणीनो, जायतीं तरणाटीं आयच्या काळार वाट चुकतात, आनी वाट चुकतात आमचे देखीक लागून. आमी घोडे तांकां एक कोरी देख दिवंक ना आमच्या जिवितांतल्यान. आनी आयच्या वाचपान जशें आमी आयकलां, अदीक बरें एक कडप ताच्या गोंवट्याक घालून ताका दर्यांत उडयल्यार. हें जावन आसा, ही लायन जावन आसा आमच्या जिविताक. जरी तर आमी बरी देख आमच्या भुरग्यांक दिना, तरणाट्यांक दिना, जाल्यार आमचें कोटाय. तर मोगाळ भाव भयणो, जायत्या तरणाटी आमी पळयता इगोजीन दुखून येनात. जायत्यो सलग्यो तांकां मेवतात इगोजीन, जायतो प्रोग्राम चालू आसता, पूण ह्या प्रोग्रामान भाग घेवंक फाटीं सरतात. आनी फाटीं सरतात म्हणून म्हजी आवय बापूय म्हाका धाडिनात. जायते पावटी म्हणटात म्हाका कित्याक पडलां. आतां ग्रूप आसात, यूथ ग्रूप आसात, तांच्या प्रेजिडेंटाक तांच्या मेंबरांक पडोवन दी. पूण जायते पावटी आमीच चुकता. तर बागेवन पावलो तिताक जशें बरोवन म्हणटा, सगलें निटायेन आमी हाडूंक गरज. आनी निटायेन हाडूंक कितलोय ओकूण आसूंक आमी गरज. जरी तर भुरगीं वायट रस्त्यार वेता तांकां आमी शिटकावंक गरज. जरी तर तांकां आमी शिटकावना, कशे भशेन वडिलांक मान दिवंक जाय तो आमी तांकां शिकयना, जाल्यार आमचें कोटा. तेच परी क्रिस्ती तत्वां आमच्या जिवितांत जिवंक जरी तर आमी तांकां शिकयना, आमचें कोटा. जरी तर क्रिस्ती धर्म आमी पाळटा, जेजू भाशेन जिवंक आमी गरज. आनी जेजू म्हणल्यार मोग. आनी जशें शुभ वर्तमानान आमी आयकलां, जरी तर तुजो भाव तुजे पातक आदारता आनी तो तर तुजे लागीं बोगसणें मागता, हें बोगसणें तुज्या भावाक तुवें दिवंक गरज. जरी तर 7 पावटी तुजेर पातक आदारून 7 पावटी तो तुजे चडशी आयलो बोगसणें मागूंक, हें बोगसणें ताका दिवंक गरज. आनी हीच उतरां जेजू आयज तरणाट्यांकूय म्हणटा. जरी तर तूं वाट चुकला, तुज्या जिविताचें बोगसणें जर तूं मागता, जाल्यार तुका बोगसणें फावो जाता. 7 पावटी तूं चुकलोय, 7 पावटी लेगून तुवें तर देवा लागीं बोगसणें मागलें, देव तुका बक्षितलो. तर पादाग्नेलाच्या जिवितान आमी पळयता कशे परी पादाग्नेल तरणाट्या सवें आपलो वेळ दितालो. जरी तर तरणाटी खेळटालीं, तांच्या सांगाता तांचे सवें उबो रावन तांकां मार्गदर्शन दितालो. जरी तर खेळूंक तांचे लागीं बॉल नासलो, आपले मे घेवन तांचे लागीं येवन तांकां मेयाचो बॉल करूंक शिकयतालो आनी तांकां खेळूंक दितालो. जायते पावटी भुरगीं ताचो मे ताका सांगिनासतना घेवन येतालीं, पूण तरी आसतना मोगान तो तांकां वाडयतालो, मोगान तो तांकां शिक्षण दितालो, कॅटिकिजम दोतून तो तांकां शिकयतालो. तेच परी एकलो भुरगो म्हणटा आपल्या जिवितान जेन्ना पादाग्नेल ताचे लागीं विचारता, तूं शिक्षण घेनाय, इस्कॉलाक तूं वचनाय. तो भुरगो म्हणटा म्हजे लागीं घडो ना इस्कॉलाक वचूंक. तेन्ना पादाग्नेल ताका एक नाणो काडून दिता आनी म्हणटा तुजें एडमिशन इस्कॉलांत कर. आनी हे परी दाखोळ करता की तो भुरगो ताच्या जिवितान म्हत्वाचो, ताच्या जिविताचें सुदारण ताच्या हातांत आसा, ताका बरें शिक्षण दिवंक. तेच परी एक चेडूं जेन्ना वायट रस्त्यार तें चलतालें
ताचो आवय बापूय ताका म्हणटाले तुजें जिवीत बदल. हें चेडूं बदलूंक तयार नासलें. आनी एक दीस जेन्ना पाद आग्नेल ताचे सोशी वेता ताका म्हणटा तुजें जिवीत बदल. आनी हें चेडूं कशेंच आयकोनासलें आपलें जिवीत बदलूंक. आनी ह्या वेळार हो पाद आग्नेल भक्तिवंत जावन दिमेर वचून ह्या चेडवा लागीं मागता तुजें जिवीत बदल. आनी ह्या वेळार हें चित्र पळोवन ह्या चेडवाचें काळीज मोव जाता. आनी मोव जावन तें आपलें जिवीत बदलता. तर मोगाळ भाव भयणीनो, कितें भाशेन आयज होच जावन आसा आमकां एक उलो. जरी तर दुसरीं आमचीं भुरगीं तरणाटीं वायट मार्गार चलतात, तांचे सवय आमी आसूंक, तांकां एक बऱ्या मार्गार बऱ्या रस्त्यार आमी व्हरूंक, तेच परी आमचो सांगात तांकां दिवंक. जरी तर आमी आमच्या दोळ्यांनी पळयता कोण वायट करता, पूण आमी तर तांकां करेक्शन दिना जाल्यार आमचें कोटा. तर किरीत भाशेन ह्या मिसाचें बलिदान भेटयतना आमच्या जिवितांत देवाचो आशिर्वाद आमी मागुया. आमी आमच्या भावार्थान वाडूंक, क्रिस्ती धर्म आमी शिकूंक. आनी जायते पावटी कोवीड जाल्ल्या उपरांत जायते जाणां चिंतात मिसाचें बलिदान म्हणल्यार एक फोकाण. जायतीं जाणां मिसाच्या बलिदानान वांटो घेनात. कोण कोण म्हणटात आमी मोबायलाचेर मीस आयकतात ओ टीव्हीचेर मीस पळयता. पूण एक प्रश्न थंयसर, आमी जेजूक मोबायलाचेर शेवता काय? टीव्हीचेर मीस आमी पळयतना जेजूक आमच्या काळजान आमी घेता काय? पूण जेन्ना आमी मिसाच्या बलिदानान भाग घेता, जेजू जेन्ना आल्तारार आमचेच पासत आमच्या सांगाता आमच्या पातकी सैमान मोत्ता एक आमकां नवें जिवीत दिवंक, तर ह्या बलिदानाक मोत आमी दिवया. आनी किरीत भाशेन मिसाच्या बलिदानांतल्यान आमचें जिवीत आमी बदलूंक आमचो ओत्रेक आसूं दी. आनी पाद आग्नेल जसो दुसऱ्यांक मार्गदर्शन दितालो, तशेंच आमच्या जिवितांतल्यान दुसऱ्यांक दुसरो जेजू जावंक आमी शिकोवया. जेजून म्हणलें, मागात आनी तुमकां मेळटलें. तर खऱ्या भावार्थान पाद आग्नेलाचे विनवणेन आमची मागणी बापा मुखार दवरुया. आमी आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यां पासत मागुया. तांणी आपलें जिवीत क्रिस्ती तत्वां प्रमाणें जिवन ह्या संवसारांत देवाचें राज स्थापूंक एकमतीन वावरूंक तांकां देवाची कृपा आनी बळ मागुया. जेजूच्या नांवान बापा, हे मागणे करता तुका. आधुनीक यंत्रां आनी हेर सवलती करतल्या पासत मागुया. तांणी तरणाट्यांक आनी भुरग्यांक जिविताचीं खरी मुल्यां दिवपी यंत्रां उत्पन्न करूंक देवान तांकां पवित्र आत्म्याचो उजवाड दिवंक बापा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा, हे मागणे करता तुका. आमच्या तरणाट्यां पासत मागुया. देवान तांची जिविताची वाट पवित्र आत्म्या उदेशी उजवाडावं आनी ह्या वरवीं तांकां सदांच आपल्या आसऱ्या खाल दवरल्यार पुरो म्हूण
देवा लागीं मागुया. जेजूच्या नावान बापा हे मागणे उदाव तुका. सिर्वीस सोदतल्या आनी आपलो दिसपट्टो ग्रास जोडूंक कोश्टवतल्यां पासत मागुया. आमच्या देशाच्या फुडाऱ्यांनी देशाची खरी उदरगत करूंक आनी तरणाट्यांक सिर्विसो मेळूंक नवे उपाय नव्यो मांडण्यो काडूंक तांकां देवाची कृपा मागुया. जेजूच्या नावान बापा हे मागणे उदाव तुका. देवान आपल्या मोळ्यांत ओदीक वावराडी धाडल्यार पुरो म्हूण मागुया. आनी जांकां ताणें आपयल्यांत तांणी ताच्या उल्याक उदारपणी कान दिवंक तांकां देवाची कृपा मागुया. जेजूच्या नावान बापा हे मागणे उदाव तुका. थोडोच वेळ ओगी रावन आमची खासकी मागणी किरीतपणी तरणाट्यां पासत आमी बापा मुखार उबारुया. हे आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं. मोजे हात घे मोजे पाय घे स्वीकार कर आतां कशे तुजो भुंयमूग परगट करूं शुभ खबर सगळ्यांक दिवूं. तुकाच बापा सूर मोजे तुका एकाने तुकाच वोगता सूर मोजे तुजेच ते कोरकाशेरे. तुकाच बापा सूर मोजे दिता तुका एकाने तुकाच वोगता सूर मोजे तुजेच ते कोरकाशेरे. म्हज्या भाव भयणो म्हज्यान तुमचें बलिदान सर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्या पवित्र शुभेच्छा देवाक सर्वेस्पोर मानून घेवं. मोगाळ बापा, ह्या बलिदानान तुज्या पुताच्या कोस्टा मरणाचो समारंभ आमी चलयता. ही आमची भेटवणी प्रसन्न जावन मानून घे आनी आमच्या दिसपट्या जिवितान जेजूच्या कोश्टांनी मोगान वांटो घेवंक आमकां कृपा दी. हे आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. आमची कालसां उबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. क्षमीक करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर पदवेदार आनी सासनाच्या देवा, सर्व काळे आनी सर्व ताय आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. प्रितीन तुवें मनशाक रचलोय, नितीन ताका शिक्षा दिली, पूण क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं दोयेन ताका सोडयलोय. ताचे उदेशीं देवदूत आनी सर्गीचो सगलो दळपार तुजी तर मोहिमा वाकाणटात. तांचे सांगाती आमचेय ताळे मेळून आमी तुजी स्तुती गायता.
बापा खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या समया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कशेन कोस्ट मरोन सोसूंक वेचे आदी ताणें उंडो घेतलो, तुका दिनवासून तो मोडलो, तो आपल्या सिसांक दिलो आनी म्हटलें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुंची. तेच बरी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिनवासलो, ती आपल्या सिसांक दिली आनी म्हटलें, तुमी समेस्त घेयात आनी हातले पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत. पातकाचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. Tato good purgotuja. Tužia kusa, ari puno život pona porvi, tuve nam ka sodoili somja. Sonsaracha sodvonara, amchi sodvon ko. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणीन उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतेले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा के पृथ्वीचेर विस्तारलेचो पवित्र सवेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या बागेवंत बापा, फिलीप नेरी आमच्या गवळी बापा, सिमिया आमच्या आदारी गवळी बापा, सगळ्या यादनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवंसो धरून मेल्यान ते आमच्या भाव भयणांची काकलूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टा गतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पोरसळीत मुखामोळ पळोवंक फाव कर. आमा समेस्तांची हांगाचेर जाल्ल्यांची आयच्या इंतेसांवांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारी पिलार सायबिणी देवाचे माये संगाती बागयोन चुसे तिचो पोती बागयोन दोरमदूत आनी सर कालीन तुका मानवल्यान ते सगळ्या भोगतां बराबर बागयोन झुजे वाजा बराबर सासनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे संगदा तुजी मोय मागावंक आमकां फाव कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्या जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोरपोदवेदार बापा सोरबोंदोन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासनांत. आमेन. आमच्या सर्वंडाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकवलेलें प्रार्थन दीर घेवन म्हणुया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिराज आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगूस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परासर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरमोशान ओतरेकता.
तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय स्वची पोती आनी महिमा तुजी शासनाच्या शासनाक सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हटलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटांत सांबाळ जो जियेता आनी राजवट चलयता शासनाच्या शासनाक आमेन सोम्याची शांती सदां काल तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं एकामेकाक शांती दियात देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काटली आमची काकूत कोर देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काटली आमची देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काटली आमकां शांती दी ही देवाची शैली संवसाराचे पाप काडटा ती हे शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यांत ती आमी सुभागी सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली Dore
जेजू आमच्या काळजान आयिल्लो आसा. एक घडीभर आमचे दोळे बंद करुया. जेजूक दिन वाचुया. ताचें जिवीत आमच्या जिवितांत जिवंक ताचोच आदार मागुया. प्रार्थुया. कोणवाल्या बापा, जेजूच्या कुडी रोगताच्या पवित्र जेवणान तुवें आमकां दादोशी केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. ह्या जेवणा वरवीं आमकां फावो जाल्लें तें सर्गीचें बोळ खऱ्या मनान केल्ले चाकरेन आमचे भितर तोखच्याक तुजो मोगाचो आत्मो आमच्या काळजांनी घाल. हो उपकार आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. बसूया. आनी एक फावट इश्टानो तुमकां सगल्यांक मागीर मोगाचो येवकार ह्या पिलारच्या दोंगरार. ह्या पवित्र जाग्यार तुमी आसतना देवान तुमचेर, तुमच्या कुटुंबाचेर, तुमच्या वावर धंद्याचेर आशिर्वाद घालचो म्हणून आमची कालती मागणी. मोगाळ इश्टानो, किरीत इंतेसांवा पासत मिसां तुमच्यान ऑफिसांत दिवंक येता. आमच्यो कोंकणी बायबल डायऱ्यो विक्रेक आसात, पुस्तकशालांत आनीक बँडस्टँडांत. आमची मागणी हे पवित्र पुस्तक वो बायबल डायरी तुमी घेवन वेची. दर एका कुटुंबाक एक तरी व्हरची, ती वाचची आनी देवाच्या उतरांतल्यान तुमी वाडची. मानिवंत आग्नेलाच्या मजतीन जायते जाणांक मागलोले उपकार आनी देणी फावो जाल्यात. ती वायस पॉस्टुलेशन ऑफिसांत येवन कळोवंक जाय. जायते सैमावरती अजापान जातात. ताचे वैजकी मेडिकल पुरावे घेवन आयल्यार चड बरें. एक्सरे आनी हेर टेस्ट कोत्तात. तांचो रिपोर्ट पिडा आसलेली तेन्नाची आनी पिडा जाल्या बरी जाल्या उपरांत हे रिपोर्ट घेवन वायस पॉस्टुलेशन ऑफिसांत येवची. इश्टानो, पिलार मिशन एक्झिबिशन हाची उक्तावणी जाल्ली आसा. आमची भारताची संस्कृताय कितें भशेन जे पिलारचे पाद्री वावुरतात त्या त्या जागावयली ही संस्कृताय ह्या एक्झिबिशनान दाखयलेली आसा. आमची मागणी तुमी वचून ही आमची संस्कृताय अणभवची. हे फाटल्या कांय वर्सांनी तुमी पळयतात बरे भशेन मिसांत वांटो घेवंक जाता तसलें वातावरण रोचूंक हाडूंक आनी मिसाचो पेंडल व्हडलो आनी सुबीत घातला. हे कोर्स करूंक जायते जाणांनी आमकां आदार दिला. आमी तुमकां दिन वाचता देव बरें करूं म्हणटा. आनीकूय जायतो कोर्स आसा. कोणूय आमकां आदार दिवंक सोदता जाल्यार आमच्या ऑफिसांत दिवचे. नोव्हेंबराचे 15 सकाळीं 10:30 मिसार किरीत पिडेवंता पासत कुमसार मीस आनी पवित्र तेलाची मागणी आसतली. आमी मागता तुमचे थंय तुमच्या घरांनी जाणटी आसात, दुयेंत आसात, तांकां हाडात. आनी भशेन ते 15 जे 10:30 मीस आसा किरीत भशेन जाणट्या पासत पिडेंता पासत आमी मागतले तांकां तुमी घेवन हाडात म्हूण आमची विनंती. मानिवंत आग्नेलाच्या सांत कोरोना पासत मागूंक नोव्हेंबराचे 15 शुक्राराक रातचे 9:30 ते सकाळीं 5 वाजता नायट विजील आसतलें. हे नायट विजील फादर पेद्रो कोस्ता कोन्सुआ आनी ताचो पंगड चलयतले. आमची मागणी इश्टानो, इवन किरीत भशेन मानिवंत आग्नेलाच्या सांत कोरोना पासत आमी मागुया. पिलार सोसायटी ऑफ एपोस्टोलीक लायफ मिसाल ह्या संस्थेचो अंतरराष्ट्रीय सभा जातली. ताका हाजीर जावंक रोमा शाराचे प्रोप्रिफेक्ट श्रेश्ठ लुईस आंतोनियो कार्दियल तागले आनी मिशनरी संस्थेचे हेर 30 श्रेश्ठ वडील आनी विका जनरल हाजीर आसतले. तांकां भोवमान दिवंक डिसेंबराचे 2 सांजे 4:30 वाजता पिलार भौशीक मानपत्र भेटयतले. अपोस्टोलीक नुन्सियो भारताचो आनी तशेंच आमचे गोंया आनी दामाव प्रांताचो आर्चबिशप तसोच आमचो आदारी
आदारी बिस्म साहिब, बिशप एलेक्स, बिशप सबस्त्यांव आनी बिशप तेवदोर आसतले. ह्या भोवमानाच्या मेळावा वरवीं पिलाची संस्थेचो इतिहास आनी वाड स्पश्ट जातली. ही एक व्हड दोबाची घडणी. आमी मागता तुमचे थंय घडटा जाल्यार येवन तुमचो सांगात आमकां दिवचो. झाडपाल्याची वखदां आनी लक्ष्मी तारूची पानां वयर स्टॉलांत मेळटात. मोगालिश्टानो, मानवंत आग्नेला वरवीं जायत्या जाणांनी देवाचो आशिर्वाद अणभवला. आयज प्रिसिल्ला स्वारीस नाविलितान अशें सांगूंक लायता. म्हजे दुवेचे लग्नाक 4 वर्सां जाल्लीं, पूण तिका भुरगें नासलें. 3 दोतोराशी तिणें इलाज केलो, पूण तिका भुरगें जायनासलें. दोतोर म्हणटाले तिका भुरगें जावंक अवघड, कित्याक तिच्या कुसव्यांत फायब्रोड आसात आनी घोवाचेय प्रॉब्लम आसा. ते वेळार हांवें कोतकोत्यान मानवंत आग्नेलाशी मजत करून जेजू कडेन म्हजे दुवेक भुरग्याचें देणें दी म्हूण मागलें. ताणें दोगांयनी मानवंत आग्नेलाच्या नोवेन केलें. जे उपरांत गेल्ले उत्तुंबराक आपूण गोरवेस आसा म्हूण म्हजे दुवेन गोमयलें. पूण गोरवेसपणाच्या बेसार आसतनाय तिका जायत्यो अडचण्यो आयल्यो की दोतोरान सांगलें की भुरगें वांचचें ना. पूण हांवें जेजूचेर भावार्थ सोडूंक ना. ह्या सगळ्या अडचणींक ह्या वर्साचे जुलयाच्या म्हयन्याचे 12 तारखेर तिका बाबा जालो आनी भुरगो सारको बरो आसा आतां. हांव ही गवाय दिवन देवाचे व्हडते मोहिमेक आनी हांव दिनवासता आनीक मानवंत आग्नेलाक बेगीनूच सांताचो मान मेळोवंक मागता. मोगाडिश्टानो, देवा लागीं जायना तसलें कांयच ना. आयज आमी आयलेलीं आसा आमचेय इतिहासावां घेवन, आमचेय आवडे घेवन, आमचेय प्रश्न घेवन आमचो भावार्थ जागोवया. कित्याक आमच्या भावार्था वरवीं आमकां तारण जरूर मेळटलें. आमच्या जिवितांत दूख आसा, कोश्ट आसा, प्रश्न आसा, दुयेंसां आसात, तुजो भावार्थ जागोय. आनी तुजी इतिहासावां देवा फुडें घालतना जायत्या जाणांनी तांचे पासत मागूंक लायला. तांचोय उगडास करुया, तांचेय पासत मागुया. ह्या दिसांनी आमी केरीत भाशेन मानवंत आग्नेलाक सांताचो मान मेळोवंक मागतात. सायबा, आमची मागणी आयक आनी हो दुसरो पूत आमच्या गोंयचो ताका सांताचो पावंडो दी म्हणून मागुया. ही सगळीं इतिहासां एकठांय करुया आनी उबी रावया आनी मानवंत आग्नेलाच्या नोवेनांत भाग घेवया. उपकार मेळोवंक मागणे. सोर पदवेदार देवा, आमच्या स्वर्गींच्या बाप्पा, आमचे सोडवणे खातीर तुजी मांडावळ दिनवाशी मोनान आमी ओळखता आनी तेच खातीर तुज्या विचून काडलेल्या सेवका उदेशी ओर्चोर्या लेगून तूं करून दाखयताय म्हूण मानता. तुज्या पुताच्या पावलार आमी कशी पुरी चलूंक जाय हें दाखोवंक तुजो विस्वासी सेवक मानवंत आग्नेल एक नामणो कसो आमकां दिलोय म्हूण तुका दिनवासता. आनी तुज्या पवित्र आत्म्याच्या उजवाडान मानवंत आग्नेलाच्या बागीवन जिविताची देख आमी घेवंक पावल्यार पुरो म्हूण काळजांतान मागता. तशें जाता मानवंत आग्नेल तुज्या पुताच्या जेजूच्या अनोदबरीत जिवितांत भागीदार जाला म्हूण दाखोवंक हो उपकार तुजी गरज भावार्थान उबार. एक कुणाकोशी फावो कोर म्हूण विनयता. मानवंत आग्नेलाक भागीवताचो मान मेळूंक मागणे. उगणीत काकच्या देवा, सोडपोट पडून तुज्या पांयां सोशी आमी मागता. व्हडा विस्वासान तुजी खुशी आनी आमच्या बरेपणांक उपकारता जाल्यार मानवंत आग्नेलाक सांताचो मान फावो कोर. आमचे पवित्र सभेची इगोर्जेची उगोट पुरगोटणी उद्देशी मागता आमच्या सुमिया जेजू ख्रिस्ताचे नावी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. सोर पदवेदार देव, बाप
आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालो. वचून यात क्रिस्ताचे शांतीन मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे उपकार. Padagneu Jezucia Boga, Tudzie nam ai spozolta, Nizot mi goli tu zaunasa, Sorgat valda koida, Nizot mi goli tu zaunasa, Sorgat valda koida. Ullasamche deva mukar olyum tukaltara. Ullasamche deva mukar olyum tukaltara. Exhibition 2024 हाची उक्तावणी आमच्या आदारी बिस्म साहेबान केल्ली आसा. हातून आमी पिलार सोसेचो वावर दाखयता. आमच्या मुंबय प्रोविन्साचो वावर, त्या लोकांच्यो वस्तू काम करपाच्यो न्हेसपाच्यो दाखयलेल्यो आसात, तांची घरां. तशेंच आमच्या कोलकाता प्रोविन्साचे